आमी आता सध्या आसा दोनापावल हांगासर जो फुडें दोनापावल सर्कल आसा त्याच्या आयल्यान आता पुलिसांनी हांगासर मोठ्या प्रमाणात बंदोबस्त जो आसा तो केल्लो आसा। तुम्ही हांगासर पळोवपाक शकता कशा पद्धतीन पुलीस हांगासर सगळे रेडी आसात। हांगासर क्राउड जो आसा तो थोड्याच वेळान पावतलो। अचानक क्राउड जो आसा तांणी भूमिका घेतली की आमी चलत टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेच्या घराचेर वयतले म्हणून, आणि ताका लागून सगळी धानल जी आसा ती पुलिसांची आमकां हांगासर जाल्ली दिश्टी पडटा। आमी हांगासर पळयत जाल्यार हो रोड जो आसा हो येरादारी खातीर बंद केला। म्हणजे हेवटेन हो रोड जर तुम्ही पळयशात मिरामार वचपी तोय रोड जो आसा तो बंद जाला आणि गाडयो हांगाच्यान आता वचपाक लागल्यात। पुलिसांनी गाडयो ज्यो आसा हांगाच्यान फुडें सोडप हे बंद केला। सो अशा पद्धतीन हो आक्रमक जाल्लो क्राउड जो आसा तो आता खंय तरी हांगासर चलत येता विश्वजीत राणे हांच्या घराचेर। ताका लागून हो पुलीस बंदोबस्त दवरिल्लो आसा हांगासर, आणि ही अचानक परिस्थिती उद्भवल्या कारणान पुलिसांचेरूय मोठ्या प्रमाणात हांगासर पेज आयल्लो आसा की ह्या क्राउडाक आता हाताळप कशें। अजून क्राउड हांगासर पाविल्लो ना। दुसरे वटेन हांगासर तुम्ही पळया गाडयांचे ब्लॉक जो आसा तोय हांगासर मोठ्या प्रमाणात जाल्लो आसा। सो हेवटेन माझे लोक जे कितें येयल्ले आसात ते मातशे एजिटेट करतात। ते म्हणटात की पुलिसांक हांगा कित्याक दवरल्या अशी भूमिका तांणी ह्या सगळ्या एजिटेटर जे आसा तांणी घेतिल्ली आसा। आमची नजर ह्या सगळ्या अपडेटाचेर आसतली। तुम्ही पळयत रावात द वॉयस। म्हाज्या वांगडा केल्विन दोनापावलच्यान। The voice for Coin.